काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायत हो माशे म्हणटा तो बाजार आनी हांगा देवालय आसा, स्टेट बँक आसा, नुस्त्या मार्केट आनी खुबशे बाजार. आनी हो हायवे नंबर 17 ओल्ड हायवे. आनी ह्या ओल्ड हायवेच्या सायडीच्यान हांगा उदक स्टोर जावन आसा आनी उदकान जवळ जवळ जीव पडल्या, तुम्ही पळोवपाक शकतात कशे जीव पडल्या ते. आनी हांगा निराकार स्कूल लागी आसा, स्टेट बँक आसा, देवूळ आसा आनी खूब मार्केट आशिल्ल्यान हांगा लोकांची यो वचप खूब आसा, बाजारांत खूब लोक उरतात. हें उदक स्टोर जावन वता तें वचपाक हांगच्यान वाट आशिल्ली, पूण ही वाट हांगा स्टॉप जाल्या. पूण अजून तशी कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा आनी हें उदक समुद्रान सोडपाक तयारी केली ना, अजून सोडली ना. आयज खुबशे मलेरिया, डेंगू, जिंका म्हूण व्हायरस आयिल्ले आसात आनी काणकोणांत हातून खूब लोकांक प्रॉब्लम जाल्लो आसा. पूण अजून म्हळ्यार आमची ऑथॉरिटी न्हिदले काय कितें म्हूण अशें आतां लोक विचारतात, कारण ह्या उदकांत भितर किडे पडिल्ले आसात आनी कितले तरी जीव पडिल्ल्यान सगळें उदक घालता. त्याच बरोबर काही तेंपा पयलीं हांगा एक रिटर्निंग वॉल आशिल्लें, हें रिटर्निंग वॉल कोसळून हांगा समुद्रान माती घालपाचो प्रयत्न जालो. आनी जेन्ना माती घालपाचो प्रयत्न जालो तेन्ना गांवच्या लोकांनी आडयलें, कंप्लेनी जाल्यो, कन्सर्न ऑथॉरिटीन येवन हांगा सगळें चॅक केलें. पूण ही समुद्रान घाल्ली माती अजून काडली ना, हो गालजीबाग समुद्र लागीं आसा, हें सगळें समुद्रांत उदक वता. आनी अजून म्हणल्यार ही माती घाल्ली काडली ना, कितली भितर माती घाल्या पळोवपाक शकता तुमी, खरें म्हणटा ताजे रिटर्निंग वॉलाचे लेवल आशिल्ले ते पळय हें आशिल्लें. आनी हांगच्यान माती फिलींग केल्या आनी ताका लागून बाजारांत केन्ना केन्ना उदक बी येता. त्याच बरोबर हें चिखलाचें उदक वचपाची पळय ही वाट आशिल्ली, ही वाट माती घाल्ल्यान पुरवल्या आनीक समुद्रान उदक वतना, ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटीन हाजेर एक्शन घेवची म्हूण आतां लोक मागतात. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतीक हांगा माश्यां म्हणटात. हांगा श्री निराकार देवस्थान आसा, निराकार स्कूल आसा सायडीच्यान, स्टेट बँक आनी बाजार. हांगा कितें जालां की हांगा जे रस्त्या सायडीच्या पळय हें उदक सगळें साचिल्लें आसा आनी हें उदक जें साचलां हातून जीव पडला. आनीक जवळ मच्छर पैदा करपाचें केंद्र जालां अशें दिसता पळोवपाक. सो तिंच्यान ताका उदक सोडपाक, समुद्रांत सोडपाक वाट आशिल्ली, ती वाट बंद जाल्या. पूण कन्सर्न ऑथॉरिटीक अजून जाग येना. आयज हेल्थ सांगता की टायर, ट्यूब, गट्ट्यो, आयदनां उगड्यार उडयनाकात, कारण ताका लागून जंतू जातात आनी मलेरिया, डेंगू हाजे सारके महाभयंकर रोग जावपाक शकतात. आनी आतां काणकोणाक बी ताजे खूब पेशंट मेळ्यात. पूण कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ताका पळयलें जाता कितें म्हूण आयज लोक प्रश्न करतात. आयज हें खरें उदक जें आसा हें उदक समुद्रान सोडपाची खूब गरज आशिल्ली, वचपाची वाट जी आसा ती वाट बंद जाल्या. ताज्या मुखार कोणें तरी समुद्रान हाण 10-12 ट्रक माती घाली आनी ही माती घाली तेन्ना गांवच्या लोकांनी आडयली, कन्सर्न ऑथॉरिटीक कळयलें आनी तांकां ताणी हांगा चॅक केलें. पूण आयज म्हळ्यार ती माती काडली ना, समुद्रान घाली ती. त्याच बरोबर हे रस्त्या सायडीच्यान साचिल्लें उदक आयज म्हळ्यार ताका समुद्र सायडीच्यान लावन दिल्नाशिल्ल्या कारणान हांगा भयंकर रोग जावपाची परिस्थिती निर्माण जाल्या. ताका लागून लोक मागतात की कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा ताणें ताबडतोब हांगा येवचें आनी हें जें उदक साचिल्लें आसा तें समुद्रान सोडचें आनी हांगा कितें तरी वखद मारचें, कारण हांगाच पळय तुमी पळोवपाक शकता सगळे जीव उदकान पडल्यात आनी ताका लागून मोठो प्रॉब्लम जावपाक शकता. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.